आसा आनी दोंगरान घरां आनी कदाचित ती आतां घर म्हणजे लँडस्लायड जाल्ले जाल्यार घर सुद्दां कोसळपाची एक शक्यता आसा. म्हणून ताका लागून जे हे एस टी टोटल 100% जे एस टी गांव आसा त्या गांवां भितर एक PWC अंडर एक प्रोजेक्ट पायलट प्रोजेक्ट घेवन आमी ते जर ते रिटर्निंग वॉल म्हणचे पेक्षा स्पेशल एक नेट वर्किंग करून तातूंत ते स्प्रिंग आमचे हेजें सिमेंट गन स्पेशल आसता पळय ताजेर हें करून घेतलें तर एटलिस्ट ते फुडले 25-30 वर्सां तरी तो आमकां एक हें उरूंक शकता म्हणजे सेक्युअर उरूंक शकता लोकांक कांय प्रॉब्लम जावंक शकना. तर हेजेर एक मातसो विचार करचो कारण तो एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून घेतले जाल्यार आमकां बऱ्या पडटलें. तेच नंतर शुगर केनाचेर आमी स्पेशली वाडे भागाक ट्रायबल जे सप्लनाचे अंडर आमी एक मायक्रो इरिगेशन डीप प्रोजेक्ट घेतलेलो आनी तो इरिगेशन डिपार्टमेंटान मूव केल्लो पूण ताणें तो परत एग्रिकल्चराक मार्क केलो आनी RKVAच्या अंडर घेवपाचो हें केलो पूण ती खूब टायम लागता ह्या प्रोसेसाक. जर जाता जाल्यार कित्याक ती टोटल जवळ जवळ 50% एरिया तेंची आसा ती STची आसा. सो तातूंतल्यान जर जात जायत जाल्यार आमी ती फायल तुमचे कडेन मूव करूंक विचार करताले. जर तुमचे कडेन जर होकार येता तुमचे कडेन डिस्कस करून होकार जर येता जायत जाल्यार आमकां ताजेर मातसो हातभार लावचो. ST कॉर्पोरेशन ज्यो केसीस आसात त्यो म्हणटा त्यो फास्ट आमच्यो वतात पूण ताजेर मातशी इल्ली प्रायोरिटी दिवची. चड वेळ थंय दवरचो न्ही आमकां. एक विशय आसता संजीवनीचो विशय आतांच आमचे चर्चे बाबतींत सांगलें पूण जसो टॅक्सीवाले ताका लागता तशें आमकां संजीवनी लागता अशें म्हणपाक म्हाका हरकत ना. कित्याक संजीवनी बंद जावप म्हणल्यार आयज आमचे माननीय मुख्यमंत्री एग्रिकल्चराक प्राधान्य दिवपाचे प्रयत्न खूब करतात आनी ते करता आसतना जर संजीवनी बंद करपाचें म्हणत जाल्यार एग्रिकल्चर सेक्टरच बंद केल्यार बरो अशें म्हणपाक कांय हरकत ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक आमकां एक तो मनांतल्यान जीव भावांतल्यान आमी पयलीं साकून ऊसाचेर डिपेंडंट जावन आमी फुडें सरिल्ले लोक आनी ह्या विशयाचेर जर संजीवनी बंद जावपा म्हणत जाल्यार खुबसो विचार करचो पडटलो. हांवें पयलींच आमच्या CMाक सांगिल्लें की ह्या आठवड्या भितर तुमी कॉर्पोरेशन मिनिस्टर एग्रिकल्चर मिनिस्टर आनी CM तिगूय मेळोन आनी जे आमचे शेतकार भाव आसा तांचे एसोसिएशन आसा तांकां घेवन एक मिटींग करया म्हणून ह्या विका भितर केन्ना जाल्यार करया म्हणून म्हाका CMान एश्युरन्स दिल्लें. पूण बंद करप हो ताजो उपाय न्ही अशें म्हाका तरी दिसता. कारण इतलीं वर्सां चलून आयिल्लो कोणी तरी केल्लो अशें म्हणून न्ही. लोकांक जगपा जाय आनी हेजेर जगपाचो खंय तरी विचार करतले जाय जाल्यार आमच्या लोकांक दुसरो पर्याय ना. सपोज गव्हर्मेंटान अशें म्हणलें की फुडलीं 10 वर्सां तुमकां कंपेन्सेशन दिवया आनी तुमी खंय तरी दुसरी क्रॉप्सां चला अशें सांगलें जाल्यार सुद्दां तें एक खंय तरी एक आमी तांकां एक स्लो पॉयजन दिता अशें दिसतालें. कारण लोकांच्या जर कॅश पयशे तर पडले फाल्यां ताकाणी जाल्यार लोक केन्ना रोखडे 2-3 वर्सां ते मोडटले फुडले विशय केन्ना विचार करपाना. सो ताका लागून आयज कश्टान कितें जमयता आनी कश्टान कितें करता आनी तें कितें खाता ताकाच व्हॅल्यू आसा अशें म्हाका दिसता. आनी ताका लागून संजीवनी सागर कारखानो बंद पडचो न्ही ह्या विशयाचेर म्हाका सांग पूर्ण तुमी सखोल हें दिवचें. कारण इतलें हांव डिटेलाक सांगना कित्याक डिटेला पर्यंत सगळें घेतिल्लें जवळ जवळ 2000 फॅमिलीज तेजेर डिपेंडंट आसा. लोकल सोसायटीज आसा त्यो डिपेंडंट आसा. ट्रकांचे जो म्हणजे ट्रक जे आमचे लोकलचे आसा ट्रान्सपोर्टर ते डिपेंडंट आसा आनी बाकीचे जे फॅक्टरीज जे कोण कामगार आसात ते सगळे डिपेंडंट आसा. सो एकंदर हो इतल्या वर्सांचो हें फॅक्टरी लॉस कित्याक पडटा हेजे बद्दल विचार करचो. शुगरा लागून लॉस पडटा काय आनी कित्याक लागून लॉस पडटा तें. जर आमचो टोटल प्लांट जर नवे केल्ले जायत आनी जर परत तो पयलींच तेन्ना ओल्ड प्लांट हाडून बसयलो आनी तेजे नंतर कितलेशीच वर्सां चलयलो आनी तातूंतल्यान प्लांटाक मेंटेनन्साक चड पयशे वतात अशें म्हाका दिसता. तातूंत भितर दुसरी घोळ बाकी आसा की पयशे कोण काडटा कोण कोणाक दिता कापणी दिता हेका दिता तेका दिता आनी जवळ जवळ 4-5 कोटी रुपया तेच खंय तरी गायब जाता. म्हणजे हे पयशे कोणाचे शेवटी शेतकारांचे पयशे काय शेतकारान तो लॉस करून तुमकां आयले कडेन आसा डिपार्टमेंटाक जाल्यार हें सांगचें आमकां हेजेर क्लियर करपा जाय. आनी ताका लागून मागीर पूर्ण विरोध आसा. जर संजीवनी सागर बंद जाता जाल्यार आमी संपूर्ण जे शेतकरी लोक आसा ते पणज्या घेवन बसतले. क्लियर आयज हांव हावजाची क्लियर सांगता बंद जावपा जायना. ती बंद न पडची हेजे खातीर कितें विचार करचो आनी कशी फायदेशीर हाडची हेजे विचार करपा जाय. कित्याक फायद्याक हाडपाचे प्रयत्न खूब फावटी केल्ले 2-3 फावटी फायद्या सुद्दां आयिल्ले कडेन आसते पूण त्या लेवलाचेर आयज गव्हर्मेंट मशिनरी जी आसा ती काम करना अशें आमकां दिसता. एग्रिकल्चर फील्ड ते संजीवनी भितर आसलें तें ना आतां. जे एग्रिकल्चर ऑफिसर 4-5 लोक ऊस कसो वाडपाचो ऊस वाडोवन कशें करप ताका इरिगेशन सिस्टम जी आसा ती कशी दिवपाची. आयज आमी 2-3 डिपार्टमेंट कनेक्टेड जाले जाल्यार ह्या शेतकार लोकांक वयर काडटले. इरिगेशन एग्रिकल्चर तुमचे कॉपरेटीव हे सेक्टर जर एक कडेन येयले जाल्यारच ह्या शेतकारांक वयर काडटले नाल्यार शेतकारांक वयर काडपाक केन्नाच पावचे ना. बेश्टेच शेतकार तितले करता म्हणटले आनी शेवटी जर बंद करपा येते जाल्यार शेतकी डिपार्टमेंटूच बंद करात. पूर्ण म्हाजें हें आसा म्हणजे संजीवनी बंद जावपा जायना ठाम म्हागे विरोध आसा. आनी तें जर जालें जाल्यार म्हाका रस्त्यार येवचें पडटलें लोकांक घेवन. डेरीचेर खुबश्यो गोश्टी घडटात. हांव तातूंत डिटेल गेलो ना पूण डेरीचेर ज्यो गोश्टी घडटात तातूंत थोडे तुमी सातत्यान लक्ष घालचें. कित्याक शेवटी एक दूदकार एक सामान्य शेतकार त्या विशयाचेर आपलें पोट भरता आनी ते डेरीक जर अशें कळ जावपा लागलें हांगा जो कितें जोडटा आनी थंयचे लोक जर थंय बसून जर खावपा लागले जायत जाल्यार ती बरोबर गोश्ट न्ही योग्य गोश्ट न्ही. तांकां पळोवचें आनी जर कितें जर थंय घोळ आसा जाल्यार त्या ऑफिसराचेर जर तांचेर निदर्शन दवरून तांकां योग्य ती तुमी हें करचें.
एकंदर ह्या विशय घेतना हांव संजीव बाबू एक सांगता की तिगांनी मेळून तुमी एक जॉयंट मिटींग म्हाका ह्या विका भितर अलॉंग विथ म्हागेले जे शेतकार लोक आसात जे एसोसिएशन तांकां हांव हाडटा हांगा सीएम तुमी आनी आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर तिगांनी मेळून म्हाका हेजेर एक न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो इतलें सांगता आनी आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता.